हे चित्र तुमकां दोळे मुखार पत्रकारांक दिसता, हे चित्र उबें जालां, हे कित्या खातीर उबें जालां? सुदीन ढवळीकराच्या प्रेमा खातीर हे चित्र उबें जाल्लें आसा। आज मडकय मतदारसंघान जशें सरपंचान आमचे मोगोचे कार्यकारिणी अनंत बाब हेंच्यान जें उलयलां, ही कटमगाळ दादा ही पवित्र स्थान आनी ह्या जाग्यार आज घराणें घातलेलें आसा। सुदीन ढवळीकर हो जो आमदार, हे नेतृत्व, हे कार्यकर्त्यांचे बळार उबें जाल्लें नेतृत्व, हे पुजा रस्तार बायल म्हणटा रस्तार, हे पुजा नायक सुदीन ढवळीकराचें नांव घेतलें, हेचो अर्थ सुदीन ढवळीकराची ती प्रतिमा जी आसा ती मलीन जावची ना। सुदीन ढवळीकराक संपूर्ण गोंय वळखता। सुदीन ढवळीकर मनीस कितें तो? हांव गेले 25 वर्सां सुदीन ढवळीकर बरोबर आसा। एकूय दीस तिका आमी एमजी ऑफिसान पळोवना। जावं ही बायलां मनशां हांगा उबी आसात ती सांगतली, एक दीस ते आमच्या खंयच्या फंक्शनाकूय ना, ताका आमी खंयच पळोवना। असली नालायक बायल ह्या सुदीन ढवळीकराचेर आरोप करता, तिच्या तोंडात सुदीन ढवळीकराचें नांव सुद्दां सोबना, असले लायकीची बायल। तशें आमच्या मोगो पक्षाच्या कार्यक्रम अनंतान म्हटलें की एक खंयच्या तरी पार्टीचो तो एक नाटकूच तयार केला। तो म्हणटा अननोन फोन आयलो, तेजे नंतर म्हणटा आपूण पुजा घेवन पत्रकार थंय रेडी आशिल्ले रेडीमेड। ते पत्रकार कशे आशिल्ले थंय? म्हणजे खंय तरी उदक मुरता। जो दुसऱ्या पार्टीचो जो कॅन्डिडेट तिका घेवन थंय आयिल्लो आनी तो सांगता गुरको काड आनी उलय, म्हणजे तेणें तें ट्युशन जें कितें दिल्लें तें योग्य ट्युशन दिवं नाशिल्लें। कित्याक? ते म्हणटा वेरियस डिपार्टमेंट म्हणजे सुदीन ढवळीकराचे एकटोच मंत्री, एकटेच नांव सुदीन ढवळीकराचे, म्हणजे हेचो अर्थ कितें? आतां इलेक्शन सगळें लागीं पावल्या, खंय तरी आमच्या आमदाराची प्रतिमा मलीन करपाक सोदता, पूण ती मलीन जावची ना। तो जेन्ना राजकारणाक भितर सरला तो निवळ आपली प्रतिमा घेवन भितर सरलेलो आसा, आनी ज्या दिसा राजकारणांतल्यान भायर वतलो तो निवळूच जातलो। हे पुजा सारकेले ते आरोप केले कांय तथ्य ना, हांव ताचो निशेध करता। आनी त्याच बरोबर आनी एक सांगपाक सोदता की विजय सरदेसाय आनी बाब काल्लूस हे दोगांयनी ज्येश्ठ नेत्यांनी जे भाश्य केलां तेंचें हांव खरोखरूच अभिनंदन करता। जे कितें खरें आसा तेंच्यांनी उलयल्लें आसा आनी गोंयचे जनते मुखार हाडलेलें आसा। परत एकदां पुजाचे हांव निशेध करता आनी म्हाका मुख्यमंत्र्याचेर पूर्ण विश्वास आसा। माननीय प्रमोद सावंत हो होम मिनिस्टरूय आसा, ताणें एक गजालीची सखोल चवकशी करची आनी आमच्या आमदाराक आनी आमच्या मंत्र्याक न्याय दिवचो। आनी न्याय दिवपी कटमगाळ दादा हांगा बसलेलो आसा। जे मनशान आरोप केल्या तो लोळत हांगा येतलो, हें नक्की आज पर्यंत घडलेलें आसा। हे गाळीन जें कितें उलयलां तें सत्य जाल्लें आसा। हांव हेजेर आनी चड कांय उलयना। आनी अशें मनशां अशें बायलेची पत्रकारांनी सुद्दां चड एक घेवची, स्वता चोर, स्वता भुरग्याचे पयशे घेतलेले आसा हेणें, आनी ते कितें उलयता? स्वता चोर आसा ते। तो सांगता तेगेल्या भुरग्याचो, जे भुरग्याक सुद्दां टायम दिवपाक शकना अशें पुजा म्हणटा कोणें हाडली ओडून हांगा? तूं पयशे घेतना लोकांल्या भुरग्याचे पळय, लोकांले भुरगे न्ही तुजे भुरगे, आनी ते भुरगे कोणाचे तर तूं पयशे घेताले ते? सविस्तर खंय पयशे पावले ते आमच्या मोगो पक्षाच्या अनंतान सांगलेलें आसा। प्रत्येक हे जर बायलो ज्यो आसा आमच्या मडकयच्यो महिला मंडळ, तेंचे जर ते हातांत सापड्यात ही तांकां सोडची ना। हे पोले रंगोवन काडटल्यो ह्यो महिला, इतले पावरफूल महिला मंडळ आनी महिला आमचे कडेन आसात। चड टायम घेना, ताका शिटकावणी आनी तेजे बरोबर कोण आसा तांकांय शिटकावणी दिता। हे हांगा खंय तरी थांबयात, नाजाल्यार हेजो परिणाम वायट जातलो। आमी कटमगाळ दादा हेज्या स्थळान उबे आसात आनी आमचे मडकय मतदारसंघाचे सगळे कार्यकर्ते हांगा उपस्थित येयल्ले आसात। कोणाक आमी आपोवंक ना, एका उल्याक सगळे जाण हे तयार जाले। आमच्या जो लिडर आसा आमचो माननीय श्री सुदीन ढवळीकर, हेजेर जे पुजा नायक हेणें पळय जे व्यक्त केल्ले आसा वायट की जॉब स्कॅमा बद्दल, त्या बद्दल आमी सगळे अटॅक जाल्ले आसा। पुजा नायक एक बायल मनशेन येदे व्हडल्या एक सिनियर मोस्ट लिडराचेर अशें उलोवप हे गोंयचे सगळे जनतेक कळयलें आसा कितपत खरें आसा आनी खोट आसा। कारण असल्या थर्ड क्लास म्हणटा हांव, असले हितून थर्ड क्लास हे मनशान अशें उलोवप हे आमकां पटलें ना। म्हणून आमी आयज सगळे मडकेचे सगळे कार्यकर्ते हांगा एक जाल्यात आनी आमी निशेध करपाक लावले। आमी आयज जे आपली कटमगाळ दादा आमचो जो स्थानीक
राखणदार आसा एका आमी घराणें घातलेलें आसा आनी ते घराण्याचे थ्रू आमी आमच्या पुरोहित आसा तेणें म्हटलां की ते कोणें हें केल्लें आसा तेका वेवस्थीत तेका तेणें केल्लें तेका सजा दिवची लोळयत आपल्या पांया कडेन तेजे हाडचें अशें आमी मागलेलें आसा आनी नक्कीच आमकां विश्वास आसा कारण आयज पर्यंत आमच्या जे बांद्रा वाठारांत जे खंय असले वायट कितें गोश्टी आसा तांकां सदांच न्याय मेळ्ळो आसा आनी हे कोण केल्लें आसा तांकां सदां देव आपल्या पांया कडेन हाडटलो हे आमकां विश्वास आसा हांव पुजा नायक म्हणटा जेणे जे वेगळे वेगळे तरेन जे स्टेटमेंट केल्ले आसा आयज दिसता गोंयचो न्याय खंय तरी कॉलेप्स जाल्ले हे वाटेर आसा कारण जे जर आयज पुजा नायकाक 1 वर्स पयलून जे तेणें स्टेटमेंट केल्ले ते स्टेटमेंटा प्रमाणे आयज 1 वर्सान तेणें परतून आमच्या सराचें नांव घेतलां म्हणजे खंय तरी कायदो हो वेवस्थीत चल्लेलो ना त्या खातीर एक गोवोरमेंटूय तितलेच भागीदार आसा अशें दिसता आनी जे गोंयचे लोक वेगळे वेगळे सोशल मिडियाचेर उलयतात की हें जाल्लें तें कितें आनी हेजे फाटल्यान कोण आसतलो हेजे तर विचार केल्ले आसा त्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागता की हे जे कोणें कितें केलां ताका देवान योग्य तांकां शिक्षा दिवची आनी आपल्या पांया कडेन हाडची अशें हांव मागता आनी मातशें दोन हांव गामिनी कुंकळकार हांव जाली 20 वर्सां आमच्या पात्रांव सुदीन ढवळीकराचे बरोबर आशिल्लें आनी हांव सगळे जाणां आशिल्ले की ताचें ही ऑफीस धरून ताचें घर धरून ताचें बाकी सगळें जें कितें आसा पळय तातूंत सुद्दां हांव खूब वेळा आशिल्लें हांव 2 वेळा पिरोळा पंच म्हणून निवडून आयिल्लें तेदे वेळाचेर हांव सुदीन सराक वळखता आनी हे जे पुजा नायक म्हणटा पळय ते तांच्या खंयच ना कित्यानूच ना खंयच्याच वाटेन तांचे बरोबर ते केन्ना ना हें हांव स्पश्ट सांगपाक शकता कारण हांव 20 वर्सां फाटीं तांच्या बरोबर आशिल्लें 20 वर्सां मीन्स कितलीं वर्सां 96च्या इलेक्शना पयलीं हांव तांच्या बरोबर तांच्यांनी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव जेन्ना पंच आशिल्लें तेन्ना जवळ जवळ म्हाज्या हिशोबा प्रमाणे 1.5 कोटीची कामां हांव पण त्या म्हाजे बरोबर नासतना म्हणजे आमी तांचे बरोबर नासतना आमचे पिरवळ कॉन्स्टिट्युएन्सीन तांणी कामां केल्लीं आसा हांव इतलें सुद्दां जाणा की तांचे केन्नाच कॉन्ट्रॅक्टराचें सुद्दां केन्नाच तांचें एलिगेशन केन्नाच आसचें ना इतलें नितळ मनीस सुदीन ढवळीकर आमचे आसतना हे पुजा नायकांचें ताचें पळय नांव बदनाम केलां ताका आज हो कटमगाळीचो दादा कितें आसता शिकयतलो जी बायलां जी आसा बायलांनी मातशें विचार करून उलोवचें आसता पूण हे पुजान एक विचार करून जर तांचें नांव घेतलें त्या बद्दल खूब वायट दिसता तेन्ना हांव मागता की हे देवान आनी तांची जी मेजॉरिटी दाखयला पळय ते मेजॉरिटीन तांकां बळ दिवचें आनी जे तांचेर आरोप आसा ते जे कितें आसा ते आरोप हे कटमगाळी दादान ना नपयत करून तांचेर जे कितें आयलां पळय संकट तें निवारण करचें अशें मागता हे ते 7.5 कोटी जाले ते मिनिस्टराक खंयच्या पावले काय गेले 10 कोटीचो इश्यू उरता हो एक विशय जालो त्या आदोगादाक हांव सांगपाक सोदतां जर तागेले भुरगे मरतले आशिल्ले म्हणटले नाजाल्यार जीव दितले म्हणटात ते भुरग्याक हे कसली देख दिता हे पयशे जमोवपाची देख दिता काय धाकट्या भुरग्याक हो विचार ताणें कित्याक केलो ना म्हाका दिसता हे पुजा नायक आसा पळय न्ही ते स्वता खड्डो खणटा मोठो खड्डो ताणें खणला त्या खड्ड्यान ते पडपाचें आसा आनी ते कशें वयर सरपाना तेणें खरें तर सुदीन ढवळीकराचेर विचार आरोप करता आसतना विचार करपाक जाय आशिल्लो की हे देव मनशाचेर जेन्ना तो विचार करता आरोप करता तर ताचो अंत लागीं आसा त्याच बरोबर म्हाज्या म्हायती प्रमाणे पुजा नायक खंयच्या तरी पार्टीचे CM कॅन्डिडेट म्हणून जावपाचें म्हणून एक सोशल मिडियान हांवें आयकल्लें CM कॅन्डिडेट कित्याक त्याच पार्टीचो एकटो मनीस तेजो कितें बुरको काडटालो सकयल उलय मुगो तूं फाटल्यान चिमटे काडटालो हे करतालो उलय करत प्रॉम्प्ट करतालो तेजे वयल्यान हे अमीत 2-3 उरले 6 जाण हे 6 जाणांचे नांव जप करून तेच्या तोंडांतल्यान येतले अशें म्हाका सर दिसता आमी ह्या वक्तव्याचो आमचे मोगो पक्षाच्या वतीन हांव मॅनेजींग कमिटी म्हणून तांचो धिक्कार करता कंडेम केला आमी ऑलरेडी मिटिंगेक कंडेम केल्लें आसा त्याच बरोबर म्हाका दिसता एक म्हण आसा आप भटा मत्यार थाप म्हणून एक आसा तशीच म्हाजी हेजे फुडें वयता आप ह्या पुजा मत्यार थाप अशी गोश्ट जावपाची आसा पुजा हेजेर अवश्य विचार करचो कित्याक हे लोक सगळे फाटीं सरतले कारण हे लोक आसा पळय तेंचेर म्हाका दिसता फाटीं ताणें CMचे बायलेचे मॅडमीचें नांव हितून घेताले आनी CMचे बायलेन ह्या मनशाचेर FIR केल्लो असो म्हणून आयकलां हांवें आनी तेकाच लागून हे आमचे सुदीन ढवळीकराक टार्गेट करपाक सोदता काय कितें हो विचार प्रत्येकाच्या मनान जाल्लो आसा तेन्ना जाता तितले बेगीन हांव देवा कडेन मागता हेजो सक्सेस लागलो आनी जशें हांगा घराणें घातलां तांकां हांगासर वदयत हांगासर घेवन या की सुदीन ढवळीकराचेर जो आमी आरोप केलो तो पूर्ण चुकीचो आसा आमकां मडकय मतदारसंघाक सगळ्या कार्यकर्त्यांक आमकां तेजेर विश्वास आसा आनी आमी तेजेर वील स्टँड बाय हिम ऑलवेज थँक्यू नमस्कार आज आमी कटमगाळ दादाच्या पांया कडेन हांगा सगळीं जमलेलीं आसा आनी सगळ्यांक खबर आसा की हो मुद्दो कितें तो जॉब स्कॅमाचे जे आरोप आमचे पावर मिनिस्टर श्री सुदीन ढवळीकर सर हांचेर पुजा नायकान लायिल्ले आसा ते जे आरोप आसा
ते सारखेच म्हणल्यार तितून कांयच तथ्य ना, कारण आमी इतलीं वर्सां सुदीन ढवळीकर सराक वळखता आनी अख्खो गोंयभर लोक तांकां वळखता. आनी हे जॉब स्कॅमाचें जें एक नाटक पळय तेणी केलां, म्हाका इतलेंच देवा कडेन मागपाचें आसा आनी इतलेंच आमी आतां घराणें घातलां की जो कोण ह्या हितून आसा, जो फाटल्यान आसा, जो ताका शिकयता, ताका खरेंच देवान योग्य ती शिक्षा दिवची आनी आमच्या सराक योग्य ते न्याय दिवचे.